नमस्कार. मी आज एकादश म्हणून बाहेर सरलेली असा. बाहेर निघल्या झाला म्हणजे बॅग सगळे भिजले, छत्री कपडे सगळे भिजले, पचपचीत झाले. आसऱ्याक रावले हांगा आसरो घेवपाक आमच्या सोसायटी कडेन. फारात ना आलो व्हडलो पावस. मागीर कितें करपाचें? आसऱ्याक रावचें पडलें काय ना. आसऱ्याक रावले बाबा. आसरो म्हटल्या हे पावसाक भिवन रावले वादळाक. चल्ले बाबा आतां खिळी घातली. आमची सोसायटी हांगा रावले हांवें. आतां वयता देवळा कडेन. चल्ले म्हणटा देवळा कडेन.